Bapace, aniputace, anipuvitr, atmece, navii. Amen. Soglang tumka, maie mogaca yukar, ya undea rupan, ajir aslalya, Jezu Kristacha bozona. Aici o vișoi zaun asa, konak moza patla okurci, kushi asa, zait, tanea, apnaceț cușeșii vaat sodici. If anyone wants to come with me, he must forget self. Prithivot boini bhavano, o todasa vel, Jesu amcha sarvandara, ani somia Jesu sangata magne ansarung, ami ektai jaleau. Tot Jesu 2000 varsa pati, munsha soim gheon amche mare ailo. Aplyak bapan dille, sodungneche kaam supon, porot, bapashi vechadi, Jesu aplya shisha borobor, paskache jevon sumurumle. Tetacha nimanea jevona sumayar, Jesu aplya kudi raktacho, संस्कार स्थापलो आणि संसार सरोपर्यान ओ संसार शिसानी आपल्या उडासा करचो म्हणून तांका आज्ञा आणि पदवी दिली आज तो जेजू पवित्र मिसाच्या बलिदानांत हजर जाता आणि आमच्या संघाचा पवित्र संस्कारान सदांच तो रावता या जेजूक आमच्या मध्ये येवकार दिताना आम्ही गीत गाऊया या आत्म्या बापाच्या M2 Psalm 152 M2 ये आत्म्या बापाच्या ये आत्म्या जेजूच्या ये आत्म्या मोगाच्या ये आत्म्या मोगाच्या बापाची भुर्गी आमका कोर जेजूचे गोवाय काकूर मोगाची बाबूल नाम काकूर मोगाची बाबूल नाम काकूर ये आत्म्या बापाच्या ये आत्म्या जेजूच्या ये ye atmya mogacham dirani govayam kakur kaji dasoini kam kakur sota chedi me am kakur sota chedi me devachi kiya naam kaakur
Shanti chi shi tola sauli gur Vatsuryam dholavadipyati gur Vatsuryam dholavadipyati gur Ye atmya vapacham Ye atmya chi ye atmya mogacham ye atmya mogacham jesu mogala povist asti cha rupan tu amche mode ajira sai mun Bavartan ami swat mantau. Tu swargartan devlolo jiva hundo ani amche utmik jevan. Undya swarecha rupan tu amchi tan buk martai ani devi gutacha rupan tuja mogachi nishani amka ditai. Dekun vada bhakti punan ani dinvachi kaljan tuja mukar surport podun ami tuka vaibhav ani man ditau ani tuka namaskar kottau ya velar ya jisu namaskar kuruya Jesu Mogala, tuja jive utar aikunk, amchi kalja mogalai, ani amchi mana ujvadai. Tuja utrantlyan porgod jatale devik gut niyalunk, ani amcha jivitak te lagu korunk, amchi kalja mana jagoy ani ti aiti kor devacha utar lukacha shiv vartamana vele aveswar nau vadi 22 te 25 ya aicha vaspan jesucha koshta marnache poile bakit ताणे मुडले मनुष्याचा पुतान जाय ते सोसूक जाय जाणते मुकेल याज्ञिक आणि धर्म शास्त्री ताका बाहेर आयतले आणि जीवेशी मारतले आणि देव ताका तिसऱ्या दिसा पुनर्जीवंत करतलो ये सगळ ताचे विषयी देवाची खुशी मागीर ताणे सगळ्या लागी उलोवन म्हणले कोणाक मोजो पाटला करची खुशी आसा जायत ताणी आपणाचे कुजेशी वाड सोडची दर दिसा आपलो कुरीस उकलचो आणि मोजे पाटल्यान येऊचे किद्याक आपलो जीव सांभाळून दवरूंक सोदतात ती आपलो जीव ओगडायतली पूण मोजे खातीर आपलो जीव ओगडाताय ओगडायताय ती आपलो जीव सांभाळून दवरतली म्हणटच आख्खो संसार जडीत आणि आपणाकूच इबाड वो आपणाचेच घट्टन करीत जाल्यार मनशाक कसलो आदव देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार नियाळ
सुरवातेकूच आमी आयकला की आयच्या जेजूचे कोष्टां मरणाचे बाकीत जावन आसा पयलें बाकीत. आनी अशे तरेन देवाच्या उतरांतल्यान जेजून चार पावटी शिशांक आदी फुडेंच आपल्या कोश्टां मरणाची खबर सांगली. आयच्या शिव वर्तमानान आसा तांतलें हें पयलें बाकीत. जेजू पोस्टपणी आपल्या शिशांक उक्तेपणी सांगता की आपल्याक जायतें सोदचें आसा ह्या संवसारांत, आनी उपरांत कोश्ट वळवळ्याचें मरण. हेंय जेजू आपल्या शिशांक सांगता. पूण कितेंय आसूं, देव आपल्याक शेकी पुनर्जिवंत करतलो हेंय बी जेजू आदी फुडेंच शिशांक सांगलें. शिश हें समजलें काय? आपलो पाटलाव कसो करचो हें जेजू स्पश्टपणी सांगता. आख्खो संवसार जोडलो आनी आपलो आत्मो इबाडलो जाल्यार कसलो आदाव? इवळ बागोंत इनासान फ्रांसीस शावियराक जायते फावट सांगली. आनी देवाचे कृपेन ताच्या जिवितान बदलप जायलें. देवान आपल्या एकल्याच आपुरबायेच्या पुताक कोश्टांतलो निवारूंक ना. आमकांय कोश्ट आसात, ते सगळ्या जेजूच्या कोश्टांनी घालुया आनी आमकां बळ मेळटलें, गोठाय मेळटली. पावलू कोलोस्कारांक बरोवन 1:24 अशें सांगता, तुमचे खातीर हांव आतां कोश सोंसता ते खुशालकायेन सोंसतां. आनी हे भाशेन जे क्रिस्ताच्या कोश्टांक कितें उणें आसा ताचें माप ताचे कुडी खातीर म्हूण गे पवीत सोबे खातीर हांव म्हजेच कुडींत बरोवन हाडटां. प्रेज द लॉर्ड. जेन्ना आमी जेजूक चिकटून रावतां, देवाक वयलो आनी पयलो जागो आमच्या जिवितांत दितां, तेन्ना आमकां सपूर्ण जिवीत मेळटा. पातळक आमकां देवा कडसल्ली पयस करता आनी पातका उदेशी आमच्या जिवितांत कोश्ट शिराप आनी मरण भितर सरता. जिविताचो ओड पातकाक लागून सांडटा आनी भासायलो देस जोडून घेवपाची दिशा नांत जाता. ही खबर आमकां आदल्या करारान मेळटा. जरी तर आमी देवाच्यो आज्ञा आमच्या जिवितांत सांबाळ्ळ्यार आमच्या जिवितांतले पातोक नपोत जावंक शकता. आनी उपास जावन आसा एक पावरफूल हातियार जाचे उदेशी तुज्यान पातकाचेर जैत व्हरूंक जाता. जेजून आमचे मुखार जिवीत आनी मरण, आशिर्वाद आनी शिराप दवरल्यात. जिवीत विचून काड आनी ताचे उदेशी देवाचो मोग तुज्या काळजान रिगून येतलो. देवाचो मोग करप आनी ताच्यो आज्ञा सांबाळप म्हणल्यार संवसाराच्या वणवण्यांक फाट करप. दुसऱ्या उतरांनी
आमचो कुरीज घेवन जेजू पाटल्यान वचून दर दिसाक ताचो पाटलाव करप. दर दिसाक आमी आमचे भितर आसलेल्या व्हडपणाक मोरूंक जाय, जे वरवीं आमच्या जिविताक नवो वोर्त मेळटलो. आनी सांत फ्रांसीस शावियरा भाशेन आमचें जिवीत बदलतलें. प्रेज द लॉर्ड. मागण्यांत बापाचेर पूर्ण विस्वास दवर. मॅथ्यूआच्या शिव वर्तमानांत 7:7 जेजू म्हणटा, मागात आनी तुमकां मेळटलें, सोदात आनी तुमकां गावतलें, दारार मारात आनी तें तुमकां उगडटलें. आनी 8वो वर्स म्हणटा, कित्याक मागतात तांकां मेळटा, सोदतात तांकां गावता, आनी दारार मारतात तांकां तें उगडटलें. हे वेळार आमचें मागणें जावन दिवं अशें, बापा तुज्या पुताची देख घेवन आमचे कश्ट सोसूंक तुजो आदार आमकां दी. आयच्या दिसा तावन उगडास दवरुया. कश्ट कोणाक चुकना, सोसीत तो भागून. हें सत जण एकल्याच्या घरच्यांक आनी येरां भावां भयणांक कळोवंक चड गरजेचें. प्रेज द लॉर्ड. लॉर्ड. हे वेळार गीत घेवया, तुजे पाटल्यान येता हांव जेजू. D42, 571. D42. तुजीच पाटल्यान येतो जेजू आमच्या गोल्यो, भोकेन आमी मरतो जेजू आमच्या गोल्यो, जिवीताच्या उगत्या मार्ग जेजू आमचे विश्वस्त. वरण्यातल्या सुख्या जाग्यार जेजू आमचे John.
तुचित पाल्यायेता येसु आमच्या गोळ्या भोगे नामे भावार्थाची मागणी दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जातलो। जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोत्ता हांव तुका, परत म्हणुया, जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोत्ता हांव तुका। फावो ते भक्तीन आनी मानान पवित्र मिसाची भेट समारंभून पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी ताचें मत आनी मोल आपल्या हाताकाल आसलेले पोरजेक दाखोवन दिवंक तांकां तुज्या सुबाजण्यांनी बोर जेजू जबाब जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता हांव तुका। पवित्र मिसाची भेट जावन आसा जर आनी तेंची आमच्या क्रिस्ती जिविताची ह्या जाणवायेच्या उतरांनी आटापलोले सत सगल्या क्रिस्ती भावार्थ्यांनी वळखून ह्या गुटाची कळ समजोनी घेवंक आनी मीस तांच्या जिविताची जोर आनी तेंची करूंक तांकां तुजे जाणवायेच्या आत्म्यान बोर म्हूण आमी मागता हांव जेजू जबाब जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता हांव तुका। आमचें जिवीत मिसांत बापाक भेटोवन मिसाचो फळ आमच्या जिवितांत दाखोळ करूंक आमकां शिकय आनी आदार दी म्हूण आमी मागता हांव जेजू जबाब जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता हांव तुका। आमच्या मोगा पासत दीस रात पवित्र संस्कारांत तूं हाजीर आसा हें म्हूण जाणो जावन तुज्या सांगाता वेळ सारूंक आनी तुज्या आनी एकामेकाच्या मोगान वाडूंक आमचे मतीन तूं घाल जेजू जबाब जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता हांव तुका। जांव बातिस्ताचें लान्वीकायेचें जिवीत आमच्या दोळ्या मुखार दवरुया आनी काळजांतान मानून घेवया दर देणे आमकां देवा जावन येता जबाब जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता हांव तुका। ह्या वेळार तुज्या मानान मनान येता ती मागणी ह्या जेजू मुखार घालुया। जबाब जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका। हे वेळार गीत घेवया F15 म्हजो पाटलाव करूंक P92 F15 म्हजो पाटलाव करूंक तुझी कशी जाल्यार तुझो कोरी सुवार चोले मोचे पाडल्यार आपणाच्या जीवाचो सो मनीस्म करता आपणो जीव आपणाच्या जीवाचो सो मनीस्म करता आपलो जीव कोऱ्या
so parla goro tu ci coshi dalyar tu so gori so bar sole moche patlyan o ja so par khanda Zor tum ka zor lagtam Moche zungyo tumagam Mel tole somadam Ocha somar kadar Zor tum ka zor lagtam O ce zungiu dumagam, Mertole somadam, Mot so parla gurum, Tu ci coși zalear, Tu zo curi subam, Solie moci patlă. Sumia Jesu Krista, evelar, au tu ca din vasta, au tu ca arganita, tu e maca, ania moja zomlelea, bavoinang, fao chelea mun, ti utmic zanuai. Deva dilea și vai, conang, kainț melona. Jezu, vadat vățung zai, pun tu ane au zalear, odic, odic, lan zang zai. Am ca tugdas curuia, somia Jezu Cristan, am ce pasat, povitr misacea, bolidanant, gutacea rupan, ec vorto, sonscar, Jezu Cristan, gudun, dol lai de gun, ame tuca din vastam. Ia sonsarato ame mok korun, anivori korun taka ia sonsaran mogan, animanan, shun, amce jivit tuja ugrasak tuka, ane amce abhab oinang, ek nirontor dan korun tuja ashirvadan ane deneni, amka bor jezu zobapa. Ane povitra atmea sangata, jiata, ane rarzot soloita, sasna cha sasna. Amen. Evelar, jazun chikoile magne kuruya. Amcha bapa surgincha, tushe nao povisao, tushe rai jam kayo, tushe kushi sargar jata, tushe so saranda. Amcha dispatta, grai zai samkani. Ani amce țuclăria bucșitau, toși amci patca mugos, ani amca tăne împărun diunaca, unuai tagli amca anivar, amen. Besa un ghiun ca mea aici în zăuia.